Welcome back to In Goa News, emphasizing the theme from knowledge to action in water conservation. An awareness program was organized by the Navchetna Yuvak Sangh at the Government Higher Secondary School, Perne. The event was graced by Water Resources Minister Subhash Shirodkar and Perne MLA Praveen Allekar, who highlighted the urgent need for active public participation in conserving water resources. त्यामुळे बऱ्याच ठिकाणी उदक लोकांक पिवपाक मेळनाशिल्लें. उदकाक लागून लोक सामके हे जाल्ले अपसेट जाल्ले की उदक मेळटलें की ना, पावस पडटलो की ना. आनी सगळे गोंयभरान देशभर लोक अशे पयलीं ते मळबाकडेक पळयताले की पावस येता की ना, ढग येता की ना अशें. पूण अंदू जे आसा पयलीं तो पावस सामको बेगीन आयलो, जवळ 15 बेगीच आयलो. आनी त्यामुळे म्हजो एक ल्हानसो प्रस्न तो आसा 15 मे धरून ते आतां पर्यंत तुमच्या पैकी कोणी झाड लायला, झाड रोयला ते हातार काढ पळोवया. प्रामाणिकपणान बेश्टे हातार काडपाचें ना. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 एकच जरी. ओके गुड. ते लक्षात घ्या, प्रत्येकान एक झाड रोवप अत्यंत गरजेचे. आणि ते झाड रोयता पयलीं दॅट हॅज टू बी फ्रुटफुल. दॅट हॅज टू बी फ्रुटफुल. आता मी विचार करता आसतना एक झाड रोयलें पाहिजे ना, पण त्या बदलाक त्या झाडाच्या बदलाक सई समजा कवाथो रोयलो, समजा मी कवाथो रोयलो, तेंच्या जर हाडून कवाथो रोयलो जाल्यार ताचे गुण सांगता कितें आसा ते. कवाथो जो आसा पळय न्ही, माडाचें रोप जें आसा पळय न्ही, ते सादारणशे 5 वर्साक फळां दिवपाक लागता. आनी ताका दर म्हयन्याक एक चुडीत येता. ज्या चुडटाचो उपयोग आमी नेहमीच करूं शकतात. पण त्यापेक्षाही महत्वाची दुसरी कितें जर जाय जाल्यार त्या चुडटाचेर एक पेड येता नाल्लाची. प्रत्येक चुडटाचेर एक पेड येता. आणि त्या पेडीक मागीर सादारणशे 8 ते 10 तुमचे खातीर आडसर आसा. पाहिजे ना. म्हणटरी समजा आमी आज जे झाड रोयला त्या बदलाक समजा कवाथो रोयलो जाल्यार एक 4-5 भुरगे आडसर काडून म्हणजे टिचरीक मस्तीपण दाखोवपा खातीर आडसर काडूंक शकताले. पाहिजे ना. तर एक लक्षात ह्याच्या मुखार हांवें विचारली जमीन तुमचे आसता विचारली कित्याक लागून जर जाय आसत जर जाय व्हडले पयशे पडनात ताका. एक कवाथो 500 रुपये भितर मेळटा, 100-200 रुपये भितर मेळटा. आतां इतलेंच जाता कितें, हाडटले खंयच्यान, खंय मेळटलो. हे नदरेन थोडेशे आमचे पीटीटी जे आसा न्ही हांगसर, हय, तर ते थोडेशे जाता काम करचे. हांगसर 400 भुरगे आसात. लक्षात घ्या, 400 भुरग्यांनी जर 400 कवाथे वयले जर जाय जाल्यार 12 म्हयने 12 चुडटे येतली. एक म्हयन्याक एक चुडीत येता. कितली पिकावळ जातली पळयात तुमी. कितली आडसरां तयार जातली, कितली नाल्ल तयार जातली. तर लक्षात घ्या, म्हाका आयच्या हातूंत व्याख्यान म्हाका आपले खरो पण व्याख्यान न्ही. आय वूड लायक टू गेट यू एसोसिएटेड विथ मी, टू वर्क विथ मी. म्हाका एक जाय आनी कृष्णा म्हजी विनंती आसा आनी आमदाराक विनंती आसा की वॉट यू प्रीच यू हॅव टू प्रॅक्टीस. वॉट यू प्रीच यू हॅव टू प्रॅक्टीस. हांव जे कितें सांगता उलयता म्हणजे प्रिचींग करता, हांवें प्रॅक्टीस स्वता करपाक जाय. अशी म्हणजे सगळे भुरग्यांक विनंती आसा. हांव सांगता हांव 16 वर्सां आसतना कामाक लागिल्लो. म्हणजे कितें पगार घेवं ना. हांव 16 वर्सां आसतना आमच्या गांवांत एक ल्हानशी लायब्ररी आशिल्ली. ते लायब्ररी सांजचे वेळार चलोवपाचें काम करता फुकट भितर. मॅट्रीक पास जाल्लो आशिल्लो. आनी विचार अशें आयलो म्हणजे आमच्या दोस्तां भितर लायब्ररी चलोवपाक कोण ना, लायब्ररी चलोवपाक कोण ना, बंद करचें पडटा. हांवें म्हणलें हांव बसता. सो आय टूक अ डिसिजन ऑन माय ओन आनी हांव त्या लायब्ररींत चलोवपाक बसपाक लागलो. बरें म्हाका दिसता हांवें 2 वर्स तरी काम केलें त्या लायब्ररींत. आनी लायब्ररींत जेन्ना काम करता पळय तेन्ना मागीर लोकांचो संपर्क आयलो. हे केन्ना आय थिंक 61 70 सुमार जेन्ना हांव सादारणसो 10वी-11वी आशिल्लो. हे कित्याक सांगता तुमकां की सामाजीक सेवेचें व्रत जें आसा पळय न्ही तें ठरोवन जायना, तें ऑटोमॅटीक घेवपाक जाय. हे निमित्त हांव काम करतलो, समाजा भितर काम करतलो, शेजरा भितर काम करतलो, तें तेन्नाच्यान येवपाक जाय. आनी म्हणूनच म्हणजे हांगसर आमचे काय विनंती, टिचरांक विनंती, व्हॅल्यू डेव्हलपमेंट इज अ मस्ट. भुरग्यां भितर संस्कार तयार करप, ताका आमी कोंकणीत इंग्लिशीन गोंय म्हणटात सॉयलिंग द हँड्स, म्हणजे हातीक माती लागपाक जाय. हातीक माती लागपाक जाय. आनी लक्षात घ्या, जो पर्यंत आमी निसर्गाचेर प्रेम करिनात तो पर्यंत आमकां उदकाची महती कळचीच ना. उदकाचें महत्व कळटलें जर जाय जाल्यार निसर्गाचेर आमी प्रेम करपाक जाय. हे म्हजो स्वताचो सिद्धांत. कळ्ळें ना. नाजाल्यार मनशाक उदक लागता कितलें, 4 ग्लास उदक दिसाक.
आणि 2 बालदी उदक न्हावपाक आणि 1 बालदी वॉशरूम मारप. म्हणजे 4 बालद्यांनी तुगेलें काम जाता. तुका उदकाची दिकट दिसचीच ना. कळ्ळें ना? एक व्हडली बॅरल भरून दवरले जर जाय जाल्यार 15 दीस तरी उदकाक गरजच ना. आसा तितले वापरपाचें. पूण उदकाचे खरें म्हत्व काडले जर जाय जाल्यार आमी निसर्गाचेर प्रेम करपाक जाय. आमी शेती रोवपाक जाय, आमी झाडां रोवपाक जाय. आनी त्या लक्षांत घेतले त्या झाडा खातीर उदक जाय, म्हज्या खातीर उदक जाय, झाडा खातीर उदक जाय, मनजाती खातीर उदक जाय. मनजाती सुद्दां निसर्गाचो एक भाग. जशी झाडां निसर्गाचो भाग तशी मनजात सुद्दां निसर्गाचो भाग. हर एक भुरग्याक हर एक तरुणाक एक्सपोजर इज ए मस्ट. खंय संद मेळटा थंय वचपाचें, पूण संद पिकनीक म्हणून करपाचें ना. संद पिकनीक म्हणून करपाचें ना. थंयच्यान जाणून घेवन येवपाक जाय. यू हॅव टू एनरिच युअर मायंड. आपल्या मेंदूची ताकद, आपली शरीराची ताकद, आपल्या विचाराची ताकद वाडोवपाक पळोवपाक जाय. हांव चड उलोवपाक वचना म्हटल्यार सुरवातीक. आता एक असं वॉटर कन्झर्वेशन, उदक खूप महत्वाचे. जसे हवा, उदकापेक्षा हवा चड महत्वाची, है की ना? नाल्यार 5 मिनिटां तोंड बंद करात पळय, कितें जातलें पळय परिस्थितीचे. धाकले रावपाक. सो हवा सुद्धा इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि हवा खंयच्यान येता? वी गेट दिस ऑक्सिजन फ्रॉम प्लांट्स. है की ना? सो हवा जी आसा पळय न्ही, ते झाडां पाण्यातल्यान येता. आणि म्हणून झाडां पाण्यां आमचे भोंवतणी लोक आमकां हवा तयार करप, निर्माण करप. चडांत चड वडाचें पान आनी पिंपळाचें झाड, वडाचें झाड, पिंपळाचें झाड, फुल ऑफ ऑक्सिजन. अशें आयक म्हणजे वाचलां त्या प्रमाणे. ही झाडां रोवपाक पळोवपाक जाय, बाकीची झाडां रोवपाक पळोवपाक जाय. गिरणी तयार जातलीच, पूण हे सगळें करता आसतना कन्झर्वेशन ऑफ वॉटर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. उदक सांबाळप खूब महत्वाचें. आमचे कडेन भरपूर पावस पडटा.